There was a big issue over here. That's what we are saying. All fisher folks that came over here regarding the same issue, and we were not aware of it. Yesterday, when yesterday was All Souls Day, then Tulsi Viva was there, so everybody was busy in that. Then Saptak was there. Everybody was busy. Nobody was knowing, and you all have got all your machineries over here, and you all have put it here. What was the reason exactly? Actually, that's the idea was not to put here basically. We were transiting. So while transiting, what happened? We couldn't go ahead like because of the tide change. So we just for the time being, it's just put here. Like later tonight itself when the high tide comes, it will shift it. No, but what happens? Anywhere you all can put. You have that No, kind of that way permission. it's permission, DOT, everything is permission. It's a lifeguarding equipment basically. We right now what jet skis are kept on the beaches. When something happens, they have to push it out. So this is a system where it can be launched in a quick way. If anything goes and anything emergency or something happens, it can be launched in a urgent basis. So No, that is okay. But is this this thing water sports activity? no, this is for life saving. That's what I'm saying. This is a fish breeding area. अरे ये बीच है का यूज करता है No, fish breeding area. This is Understood. the entire thing is the fish breeding area. And suddenly coming over here and installing such a thing, it is a total mess. And What you so have that's done. why so it's तुमका not, तुमच्याकडे काही परमिशन घेतलं नाही का? तुमच्याकडे काय परमिशन घेतलं? कॅप्टन ऑफ फोर्स कडलं नाही घेतलं. कोणाकडलं घेतलं तुम्ही so permission? that's what it's not a planned thing. We are not planning to put out. Whatever it is, whatever may be the case, you'll have to inform the local panchayat, local village panchayat. You'll have to inform. You'll have to inform the captain of port that sudden thing is there, or you have to inform the tourism department. फिशरीज I was a fisheries department also. You'll have not done anything as such, and you'll have directly installed it over here. It seems like this is kind of a jetty. So there was everybody was calling me that some jetty is coming over here, and we were unaware. Then I called up Octavio, and we inquired with him. He said we have not given any permission. Something which is what not planned or something. We are fancying. No. But see what happens if at all it's not planned also. It may be a future plan. God knows. We don't know. Understood. But what is in your mind, we don't know. Yeah. But you'll have to think now that before putting over here, there is an entire fish breeding area. This is one of the heritage sites. There was a Gopagapatnam port over here. So there are a lot of things going on over here. But you'll have not thought of that. You have not. At least you should have inquired. You have to approach the local village panchayat that this is the issue which is happening over here, and you'll have to ask them whether you can grant a permission. I get You'll have not done anything. sir, the same that happened. Like mistake No, happened. but Like, see, listen. Everybody started calling me from yesterday evening. Earlier nobody was knowing. What time you have installed this? at night when we were shifting that time. What time at night? Exact time I have to see the thing. कितल्यां केलं तुम्ही? We come to know this is in the afternoon. Afternoon. Afternoon we came to know. Yeah. We don't know exact what time. Yeah. Because yesterday was our function, like All Souls Day. We were busy. So only in the afternoon we came to know So that I'm somebody this had is installed. not we won't install. It's not getting installed out here. That is the I'm telling you that yeah nothing has been planned. It's just a lifeguarding equipment. While on transit we had some issues, so we just for the time being it been stopped here. Tonight itself, like already my team is working. Now on you all it. can't remove it. No, sir. Look, we go down and have that much of water to bring the boat and tow it out. The moment that much draft I won't get. What time the boat can come? Night they will come. Morning 6 o'clock at high time they will start towing it out from here. Night they will come. Yeah. Night the Okay. team will be out. Whenever the favorable high But tide. locals are telling me that you all have come from this roadway. No roadway. Since it happened, they come to check it only. The equipment didn't come on roadway. People must have come. Bas. Like how we the are. outside cars were there, Delhi cars and No, that's no. That's something else. Someone else will not have. Only Drishti team will be able to come, but not Delhi cars. No, one more thing. Does this lifeguard required here? Why they keep lifeguard? That I don't know. That you Yeah, have to check. yeah, because see, they not even inform our panchayat also. We don't know why they are keeping, because nobody comes to have bath in this. So that part I'm not the correct one to answer. Uh, That is no, because
because some people were asking me for whom they inform like to keep the lifeguard and all over here. Might because all the beaches are Oh. like as per the DOT inspection only they. ओके आता तुमचे आता कितें आसा हेजें ते काडटले हां काडटले काय तुमी तांकां नोटीस धाडटा मरे नोटीस काडटले तुमच्या सायडीच्यान नोटीस धाडा बिकॉज आतां तेंच्यांनी डायरेक्ट घातला अशें आनी अशें दुसरे कडेन घालपाक जायना तेंच्यांनी तुमकां इन्फॉर्म करपाक नाका तुमचे नंबर ना इन्फॉर्म करपा जाय न्ही पण तुमचे नंबर ना तेंचे कडेन आसा मरे तुवें इन्फॉर्म करूं जाय न्हू अशें समज घालपाक लागले आतां सगळे बोवा जाला की बाबा हांगा जेटी येता आनी कितें येता म्हणून लोक सारके बेजार जाल्या आणि ही आनी area नुस्तें सारकी आख्खे नुस्त्याची. फूल नुस्त्याची एरिया ते पळय हिंगा नुस्तें- जाळ बीन घातला हिंगा नुस्तें बोटी पण वयता. मेवता चिरपुला आणि हे थोडे लोक गोंयचोच नको चिरपुला म्हणल्यार कितें ते डिफरंट टायप नुस्तें मेवता थिंगा आनी ही इतली व्हडली एरिया हुंय ना ही आमी हातीन हिंगा सांगटान दवरता वचोन हातीन दवरपाक जागो आतां अशें कितें येयलें जाल्यार हें आनी आमी विकपाक कोण ना हे सगळो लोक आपले खावपाक हें डेयली येवन वचपाचे आपल्याचे डेयली घरांतले अशे बिझनस थोडे बिझनस करता पूण थोडे आहा ते आपल्या घरान खावपाकूय येता हिंगा असलो जागो दिस इज ऑलरेडी फिशरी डिपार्टमेंटान ही जो पे आसा झोन मार्क केल्लो आसा हेका आमचो सी शेल्स दिस इज द सी सेल एरिया आनी हांगा सगळे ते ब्रिडींग जाता सो ते समज तुमी आतां अशें चालू उरलें जाल्यार ते सगळे पिड्या जातले डिस्टर्ब जातलो पयर आमी गेल्ले फिशरी डिपार्टमेंटान त्या रिपोर्टान तेंच्यानी ऑलरेडी जीसी एडमीक धाडला तो नोटिफाय करपाक लागलो सो इतलें आसून बसून समज अशें जावपाक लागले नाल्यार ते सडनली कितें करतले त्या दिसा तुमी थंय चालू केला हांगाय तेंच्यांनी सेम केल्लें थंय कारांचली इव्हेंट स्टार्ट केलो आयज हांगा हें दुसरें आनी कितें आय एम टेलिंग यू ओके दे वील सेंड यू ऑल नोटीस यू हॅव टू एज पर तुमचें कितें आसा तें तुमी एक्शन घेया तेंचेर दिस इज नॉट वर्दी यू ऑल कांट कम ओवर हियर No, we are not coming. and there. never come on this No, no. entire shore from starting from here to Naushim. This entire is a fish breeding area. So you all can't come over here and put this kind of things. तुम्ही आता केन्ना धाडटा तेका नोटीस आतां काडा नोटीस तेका आनी तेका हें करपाक लाय काडपाक लाय फटाफट एट नायट यू ऑल बी रिमुव्हिंग दिस एंटायर टायड जाय पडटलें But here means you're hired, you're managing this. Yeah, like yes. But you never I got- thought of telling tourism department, telling local village panchayat, telling That captain was of a post. mistake. But means these things are happening in other places as well, or you all have just done it No, the the first thing time? is, it was right the yard, no, which this all this manufacturing is done is right opposite. So when Where is your yard? Sakwalim. Sandwall, yeah. चाकवाळ So Sakwalim, you all are doing all these things. No, basically the making and like manufacturing, all the Manufacturing unit is in Sakwa. So again, if at all something happens, you will be putting over here. no, sir. That's what I'm saying. It was never planned. So something which was didn't happen as planned. So that's when we lost our this thing, like the timing of current. That's when we got like we had to stop for the till the next current comes. So that's why that's just a hold. That's all. We have no plan to install nothing. No, over but here. what I'm trying to tell you, you shouldn't come over here. Yeah, I get, By any chance. Yeah, sure. Next time nothing will be. By any chance, you shouldn't come over here in Sure. this entire stretch. Starting from Agasam till Naushi, Kakra also, that entire stretch is a fishing belt. Sure, we'll make sure that. Whatever is assigned, I don't know which areas are assigned for you all from tourism department. You all can go, you all have to take a permission for that. Yeah, But for these areas, you all can't come. Because these are all fish breeding and fisher folks are there in entire stretch. And you all will be disturbing the fisher folks. it won't happen. Across. Again. It won't happen again. तांकां आतां कितें आसा तुमचें कितें लिगल हेतून करा नोटीस धाडपाची नोटीस धाडा आनी कितें आसा तें काडपाक लाय आनी नेक्स्ट टायम तेजेर नोटिसार मेन्शन करा नेक्स्ट टायम ह्या एरियेन तुमी दिसपाक जायना म्हणून नाजाल्यार ते क्रिमिनल एक्शन घेवपाचें तेंचेर ते नोटिसान मेन्शन म्हाका नोटीस कॉपी म्हाका धाडा आनी लोकल विलेज पंचायतीकूय धाडा नोटीस कॉपी नाल्यार अशेंच करतले ते एवरी टायम येतले आनी घालतले वयतले मागीर मिस्टेक जाली म्हणटा काडा फोटो काडा खंय घालपाक येतले वेर यू हॅव टेकन परमिशन आनी कितें रोजा सारकें आसता जेटी वजन आसता हांगासर आगासाय शेणणार विलेज मनशां सांत लॉरेन्स ती
सेंट लॉरेन्स सेंट लॉरेन्स हांगा सेंट लॉरेन्स असले 6 टेम्पररी फ्लोटिंग नसले खंय ते खंय पंचायत तुमकां दिल्या परमिशन आरांबोल ना आमकां नसता ते दिसती टुरिजम पळयता ते आरांबोल दिला आरांबोल एक दिल्या कलंगूट मिरामार कोलवा कावलेसीम आनी पोळें हां पोळें थंय फिशींग आसा मरे पोळें पोळें पोलेम जाणा हें कित्याक म्हणून जाय तांकां ते सर कितें ते आतां तेंचे ती जेट्सकी आहा न्ही ते आतां हांगा दवरली तांच्या सडनली एक्सिडेंट जालो जाल्यार ती टो करून व्हरपा तेका ते पडलो आनी हे ते आतां ते उदकान हाय टायड लो टायड सुद्दां जाल्यार ती देंवतली सकयल ताका ते हें आसा पळय न्ही ती सकयल देंवतली आनी वयर सकता कळ्ळें तुका ते एक्सिडेंट जालो जाल्यार ते दुखून तुका आनी ते ओडपा दुखून पावले ते फकत ते टुरिजम आहा पूण तांकां हिंगा तें कांय ना हिंगा ती एक्टिविटी ना दिस एक्टिविटी इज नॉट गोइंग ते प्रॉब्लम जाता आनी हिंगा न्हावपाक कोण येना हिंगा न्हावपाकूय आतां ते हांव सरप्रायज जाला ते लास्ट फ्यू मंथ्स न्हू हिंगा गार्ड आसता आतां ते गार्ड कितें आसता कांय खबर ना म्हण आमकां कितें डावट येता हिंगा कितें फ्युचर प्लॅन आहा अशें दिसता लोकांक लोक म्हाका फोन मारता कितें कन्फ्युजन जाता कित्याक हिंगा केन्ना मेल्लेलोय रिकॉर्ड ना कोण मेलोलो असो बुडोन न्हावपाक गेला कोण जीव दिवपाक गेलो ते डिफरंट स्टोरी बट चुकोन कोण मेलोलो हिंगा स्टोरीच ना न्हावपाक गेलो म्हणून कितें न्हावपाक वचना फिशरमॅनूच वयताय चडशे इतली उदकांत वयताय म्हाजे भुरगेपणां हांव त्या फुरसाकोड दिवून गेला चलोन पूण हिंगा व्हडलो इन्सिडंट जावंकूच ना चुकोन कोण बुडोन मेल म्हणून मेले ना आतां हांगा बसून नॉर्मल तुका खुबे मेळटा बट अशें हें ना हांगा येता खुबे गार्ड कित्याक जाय ते ऑलरेडी गेले जाल्यार जालें मरे सोंपतलें गार्ड गार्ड दवरताय पूण आमचे लोक मागीर डिफरंट थॉट्स येताय लोकां हे गार्ड कित्याक दवरल्या कितें तरी येवपाचें आहा कितें अशें आनी सडनली हें हाडून घालें आनी कन्फ्युजन यो सायम फायट यो असो सायम तूं सांगा केन्ना पळयलें विरेश बाब पळय तुज्या फाटल्यान पळय ते आतां ते हांबे ते हें केलेले इन्स्टॉल केलेले आहा आनी आतां सद्याक लोक येयलेलो जो आदलो MLA सिल्वेरा पंचायत बसकले येयले आनी तेणी बोबाव मारलो हें आतां कितें चलता आमकां कांय खबर ना म्हणून तर आतां तुवें हांकां आपयलेलें कितें म्हणपाचें आहा हेजेर काल आमकां न्यूज गावल्लो सायमन बाबान सांगलेलें की अशें अशें जालां म्हणून फोटो धाडलो सो हांवें तेन्ना जो कॅप्टन ऑफ स्पोर्ट्साचो कॅप्टन ऑक्टावियो हांकां फोन मारून विचारलें की सडनली हांगा एक इश्यू जाल्लो आसा आनी अशे पोस्ट घातलेले आसा आनी आमकांय खबर नासलें की काल तेंच्यान सांजचो फोटो धाडलो तो हायटायड आसलो आनी तेन्ना उदक भरलेलें दिसतालें आनी तो म्हणलो आय हॅव टू फायंड आवट बिकॉज आयज काल हॉलिडे आसली आनी काल हॉल सोल्ट आसलो आमचे तुळशीचे लग्न आसलें मागीर बाकीची फंक्शन्स खुबशीं आसली आनी त्या कारणाक लागून सगळे लोकूय बिजी आसले लोकांक कांयच खबर ना आनी हो आगशी जो हो एंटायर बेल्ट आसा मोयता एरिया तो फीश ब्रिडींग एरिया म्हटल्यार नुस्तें जाता शेल फीश जी आसा ती शेल फीश ब्रिडींग एरिया आसा काल जेन्ना तांकां सांगलें ते म्हणलें आपूण फाल्यां तुमकां अपडेट दिता कितें आसा तें आनी आयज सकाळीं परत हांवें तांकां फोन मारलो आनी तांकां विचारलें की कितें आसा पयलू तांकांय ते म्हणलें आमी कोणाकूच परमिशन दिवना खंयच्याच हेका डिपार्टमेंट जावं कोणूय प्रायवेट एथॉरिटीज कोणूय आसूं तांकां आमी परमिशन दिवना म्हणून हांवें तांकां तेन्ना सांगलें की तुमी फायंड आवट करा कोणाक दिलां आनी कितें आसा तें सो तेन्ना तांकां सांगलें की तुमचे इंजिनियर्स जे आसा ते इंजिनियराक तुमी धाडा सायटीचेर आमकां पळोवपाक कळपाक जाय की हांगा कोणान कितें घातलां सो तेन्ना जेन्ना तेंच्यानी फायंड आवट केलें तेन्ना तांकां कळोन येलें की हें दृश्टीचें म्हणून दृश्टी जो लायफ गार्ड हें आसा तेंच्यांनी हें हांगा घातलेलें आसा आनी हो टोईंग जेटी म्हणून तेंच्यांनी हें घातलां टोईंग पोल्स म्हटल्यार जेटस्की टोईंग आसता पळय ताका लागून घातला म्हणून जालें ते आतां तेचो दृश्टीचो हेवी आसा तांकां घेवन येयले ते जो कोण ऑफिसर आसा ताका आनी ताकाय विचारलें आमी की बाबा हें तुमी हांगा कशें घातलें कित्याक ते म्हणटा की तें आमचें सांकवाळे हें आसा आनी सडनली आमकां तें घालचें पडलें कित्याक तांकां कितें ब्रेक डावन जावन तांकां रावचें पडलें म्हणून बट स्टील तुमी पळयता की जी पंचायत लोकल विलेज पंचायत सेंट लॉरेन्स आगासॅम लागता ते पंचायतीक जावं लोकल कोण आसा तांकां कोणाकूच सांगूना जावं कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक हेंकांय सांगूना जावं फिशरीज डिपार्टमेंट जावं टुरिजम डिपार्टमेंट हांकां कोणाकूच कांय सांगूना ते सांगता की तांकां कितें तरी जेटीज दिल्ली आसा म्हणून डिफरंट लोकेशन्स ऑल अक्रॉस गोवा बट हे स्ट्रेच ना पण हें जें आसा तें बाय मिस्टेक तेंच्यानी घातलां म्हणटा बाय इवनिंग पासून ते काडटा म्हणून सांगलेलें आसा आमी ऑलरेडी डायरेक्ट केल्लें आसा आमच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक की तांकां नोटीस सर्व करा एज पर नोटीस तांकां जी एक्शन घेवपा जाय ती घेया
आनी दुसरें म्हणजे तांकां आयच्या दिसा भितर हें काडपाक लाया. दुसरें हांगा इन फ्युचर असले ह्या स्ट्रेचाचेर स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू नावशी वा काकरा फुडलो जो बेल्ट आसा जो फिश ब्रिडींग एरियाज आसा हांगा केन्नाच तेंच्यांनी हें घालचें न्हू, हेंय त्या नोटिसाचेर मेन्शन करा. आनी समज केलें जाल्यार तांकां क्रिमिनल एक्शन तेंचेर करची म्हणून. सो अशें आतां तांकां ऑलरेडी डायरेक्ट केल्लें आसा. तोय एग्री जाल्लो आसा डिस्ट्रिक्टचो की आमी हें करता म्हणून. बट इन फ्युचर अशें जावपाक जायना, हेंच सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. तशेंच डिपार्टमेंटांनी लक्षांत दवरपाक जाय की बाबा अशें समज जालें आतां तेंचे डिस्ट्रिक्टचे हांगा लायफ गार्ड आसा जावं आनीक कोण आसा हेंच्यांनी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें, सांगपाक जाय आसलें. तांकां पासून खबर नासलें, तांकां आमी जेन्ना सांगलें तेन्ना ते हांगा पावले आनी आतां तेंचेर एक्शन घेता म्हणून तांणी सांगलां. आमी सांगलां की पंचायतीक एक नोटीस कॉपी धाडा, म्हाकाय एक नोटीस कॉपी धाडा म्हणून. हें आतां पळयता तूं म्हणटा पळय तें हेका लागून जेट्सकीक लागून हें करता म्हणून. पण हिंगासर आमी जाल्यार केन्ना पळोवंक ना हिंगा लोक ट्युरिस्ट येता वो न्हांवपाक कोण येता म्हणून. तर हिंगा घालपाचें कितें गरज आहा? तो तुका हे पळय हें रिजनां कितें दितालो पळय तें लॉजिकल सावंड जायना आसलेली. एक्झॅक्टली ती रिजन जी दिता पळय ती लॉजिकल सावंड जायनासली. कित्याक ही जी एंटायर बेल्ट आसा हो बेल्ट फिशरीज बेल्ट आसा. चडशे नुस्तेकारूच हांगा आसता, हांगा चड कोण ट्युरिस्ट बीन कोण येना. आनी तेच ताका विचारलें की तुजें हांगा कशें जालें. तो म्हणटा बाय मिस्टेकली. हांवें ताका तेंच सांगलें की तुमचो बाय मिस्टेक म्हटल्यार कितें. आयज अशें जाल्लें आसा की बाय मिस्टेक म्हणून दाखयता आनी फुडें फ्युचर प्लॅन कितें आसत नेम ना. सो आमी तेंच सांगलें की तुमी समज हें करता जाल्यार तुमी रिटर्न तुमी एप्लिकेशन दिवपाक जाय आसलें लोकल विलेज पंचायत कॅप्टन वॉट एवर तुमी विचारपाक जाय आसलें, परमिशन ग्रांट घेवपाक जाय आसलें. विथआवट परमिशन तुमी करपाक शकना. आनी आयज तुमी पळयता की गोंयभरान अशेंच चालू आसा की विथआवट परमिशन हांगा कितल्योशी एक्टिविटी जाता. सो तेंचेर स्ट्रीक एक्शन घेवपाची जे हें आसा ती कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची आसा. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान तांकां तेंचेर एक्शन घेवपाची आनी फुडलो जो हें आसा वॉट एवर एक्शन तेंच्यांनी घेतल्या ती विलेज पंचायती म्हाका एक सीसी करची. पूण तूं आतां जे भाशेन ते पळय उलयता न्हू ते भाशेन अशें तरी गोमान येता कितें तरी प्लॅन आहा म्हणून. कित्याक इतली एक्टिविटी बाय चान्स बाय एक्सिडेंट जावंक शकना. सो तुमी आमदार जावन हांगासरले तुमी कितें फायंड आवट करतले वीथ द डिपार्टमेंट म्हणजे दिश्टी जावं ट्युरिजम डिपार्टमेंट. पळय हांव रिटर्न जे लेटराचो कंप्लेन आसा ती दोनूय डिपार्टमेंटाक ट्युरिजम डिपार्टमेंट तशेंच कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांकां दोनूय आयजूच दिता आनी तांकां सांगता की अशें समज कितें जालें जाल्यार तेजेर तुमी एक स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय. आतां सरकाराच्या थ्रू कितें दिता आमकां खबर ना. कित्याक आतां ते सांगता की डिस्ट्रिक्ट हे घालपाक लागून तेंच्यान 6 लोकेशन्स मार्क केल्ले आसा ऑल अक्रॉस गोवा. हो स्ट्रेच तेंच्यान सांगूंक ना. पूण हें कशें कितें केलां दॅट यू हॅव टू आस्क ट्युरिजम डिपार्टमेंट बिकॉज ट्युरिजम डिपार्टमेंटान परमिशन दिल्ली आसा. त्या दिसा आमी फिशरीज डिपार्टमेंटान केलें. तुमकां खबर आसा की फिशरीज डिपार्टमेंटाचे जो गॅजेट आसा तितून ते मिन्स NOC ग्रांट करपाक फिशरीज डिपार्टमेंट ना. फाल्यां हांगा कितें करतले जाल्यार फिशरीज डिपार्टमेंटाची NOCची गरज ना. ती गरज कोणाची आसा ट्युरिजम डिपार्टमेंट हो GCZMA कितें करता पळय ते फायनल कॉल अशें तरी दिसून येता एज पर द ऑफिशियल गॅजेट 2022 काडलेलो. सो तेजे जे हें आसा ते दोनूय डिपार्टमेंटाक म्हाजे थ्रू रिटर्न कंप्लेन रिटर्न लेटर जें आसा ते दोनूय डिपार्टमेंटाक हांव आयजूच धाडटलो. थँक्यू.